Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. म्हादय अभयारण्यात साटऱ्या दोंगरार लागिल्लो उजो 8 दिसात म्हादय अभयारण्यांतल्या आनी लागसारच्या रानांनी पावन बारीक सारीक झाडां झुडपांचो गोबर जालो. बारीक सारीक जिवावळींचें कितें जालें ताचेर अजून मेरेन कांयच ना. नेव्ही, फायर ब्रिगेड, थळावे लोक, पुलीस, राना खातें सगळ्यांनी मेळून उजो आटापा हाडून आयिल्लें संकट निस्तारलें. पर्यावरण एक्टिव्हिस्ट राजन केरकार म्हणटा म्हादय अभयारण्याक उजो लागिल्ल्यान त्या वाठारांतली बारीक सारीक जिवावळ काबार जाल्या. व्याघ्र वाठारूय काबार जाला. व्याघ्र वाठारांत राना खातें कॅमेरे बसोवंक तयार ना. ज्या वाठारांत आग लागल्या त्या पुराय वाठाराचो जर आमी नक्षो तयार करीत, नकासो मॅप तयार करीत जाल्यार आमच्या लक्षांत येतालें की ज्या वाठारांत वाघ वावर करतालो त्या पुराय वाठाराक आग लागलेली आसा. ही हेतू परस्पर आग कोणी लायल्या काय कितें हेचो संशय घेवपा खातीर वाव आसा आनी पुराय हो वाघाचो वाठार इतल्या पद्दतीन उद्ध्वस्त केल्लो आसा की आतां जेन्ना कॅमेरा ट्रॅपाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे हेच्या उपरांत किंवा तेच्या पयलीं तेंच्यांनी कॅमेरा ट्रॅप बसोवपाक जाय आसले. हांवें विनंती केल्ली डेप्युटी कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट हांकां की तुमी कॅमेरा ट्रॅप बसया म्हणून. पूण कशें आसा की वन खात्याचो कारभार जो आसा हो त्या अधिकाऱ्यांच्या माध्यमांतल्यान चलना आनी ताका लागून हांगासर कितें घडटा हें कळपाक खूब कठीण जाल्लेलें आसा. तर त्या वाघाचो अधिवास पुराय तरेन असुरक्षीत जाल्लो आसा. वाघा बरोबरच तेचें अन्न जें आसा, जे हरणां आसा किंवा हेर जे प्राणी आसा तेंचें अस्तित्व खूब दुर्बल जातालें. कित्याक ह्या वेळार तांकां खावपा खातीर जें गवत मेळटालें तें गवतूय मेळप खूब कठीण जातालें कारण पुराय गवत जें आसा हें जळून खाक जाल्लेलें आसा. उजो लागून राना काबार. पर्यावरण हानीचो परिणाम येता त्या दिसांनी दिसतलोच. रान जाग्यार येवंक खंय 50 वर्सां मायज काळ लागू येता. की जैवीक संपदेची नासाडी जावंक ना, व्हडली रूख आसा ते नश्ट जावंक ना, हे पुराय तरेन खोटें आसा. कारण ही सगळी जैवीक संपदा जी आसा ती नश्ट जाल्ली आसा. ही निर्माण जावपा खातीर तितली सोपी गोश्ट ना. कांय जाण म्हणटा की हेच्या पयलीं कुमेरीन आमी जमनी लासताले, रानां लासताले आनी कुमेरीच्या माध्यमांतल्यान परतें जंगल निर्माण हिरवेगार दिसतालें. पूण हे हिरवेगार दिसप पुराय तरेन फट कशें आसा. आतां ही सगळी झाडां निर्माण जातली जाल्यार ती निसर्गान एक झाड, आतां नाण्याचें एक झाड जर घेतलें किंवा कोस्माचें एक झाड घेतलें जवळ जवळ ताका 60-70 वर्सां लागता एक झाड निर्माण जावपा खातीर. तर अशीं झाडां जीं आसा जी नश्ट जाल्लीं आसा ती निर्माण जावपा खातीर जवळ जवळ 50 ते 60 वर्सांचो कालखंड वयतालो. आतां कितें आसा की कारवी सारकीं झाडां आसा ती आतां अंदू जर नश्ट जाली जाल्यार फुडल्या वर्सा ती परती येतली. पूण ती 7 वर्सां लागतली तांकां परती मोठी जावपा खातीर. म्हणजे अशें सगळें चक्र जें आसा तें विस्कळीत जातालें. आतां गवत आसा तें गवत रोखडें त्या वाठारांत येतालें. पूण व्हडलीं झाडां जीं आसा ही निर्माण जावपाक जवळ जवळ 50 वर्सांचो कालखंड वयतालो. आनी ही झाडां नासल्या कारणान एकंदर त्या परिसरांतली जी हॉर्नबिला सारकी किंवा हेर जी पक्ष्यांची प्रजाती आसा तेंचें अस्तित्व हांगासल्यान काबार जावपाच्या वाटेर आसतालें. दोंगर निर्वण जाल्ल्यान पावसाळ्यांत बुट्टी मारपाचो भंय. जंगल असले हे हिरवे बेतांनी वाड मेळनासली. पण आता सगळे अशें जाल्या की बेताची झाडां सगळीं जळून नश्ट जाल्या. बारीक जी झाडां झुडपां आसली ही सगळी जळिल्ली आसा. ह्या जंगलान जास्त जंगली जायफळाची झाडां खूब प्रमाणात आसलेली. तेंचे रोंपे जे रुजोवन येयलेले ते सगळे नश्ट जाल्लेले आसा आनी मातयेची सारकी धूप जाल्लेली आसा. येणाऱ्या काळांत पुराक सामोरे वयचें पडटलें हें नक्कीच. हे जे माती आसा ही सगळी जळोवन धूप जाल्ल्या कारणान जेन्ना पावस पडटलो पळय तेन्ना ही माती थारोवन उरपाक जे पानां पाचोळो किंवा झाडां जी पडलेली आसली ही सगळें पाणी आडोवन दवरपाचें काम करताली. जी माती व्हांवन येताली ती हे सगळें जळ्या कारणान ही माती आसा ती डायरेक्ट न्हंयच्या पाणया बरोबर येवन ही शक्यता जास्त प्रमाणात आसा. दुसरें म्हटल्यार जी व्हडली झाडां जळयली तेंची मुळां आसा ती जळोन जी खोल गेली मातयेन आनी थंयसर जें पाणी येतलें पावसाच्या वयल्यान आनी थंय ते जिरतले माती लूज जाल्या कारणान आनी हें पाणी स्टोर जावन जावन जेन्ना डोंगराचो भागच घेवन एक सकयल देंवपाचो चान्सीस चड प्रमाणात आसा. रानाक उजो लागून 200 काजी सामक्योच काबार. कितकी मुनां जळ्ळी तुमची? 150 जातली. 200 सुमार. म्हणजे कितें जालें एक्झॅक्टली ते दीस तुमी हांगासर काजी आसली उजो पेटलो तेन्ना? ना
राती कडेन पेटलो आनी मागीर आमकां कोणी तरी फोन केलो हांगा येयल्या उपरांत आनी मागीर तेंच्यांनी आमकां 9 सुमार फोन केलो. तेच्या उपरांत आमी येयली तेन्ना मागीर आमचे सबोन ह्यो काजी इतल्यो ह्यो जळ्ळ्यो. तेच्या आमी येयल्या उपरांत मागीर हे सायडीन आग गेली पळय ती तितल्यो आमी काजी वाचोवन घेतल्यो हे सायडीच्यान. नाल्यार बाकी ह्यो सगळ्यो एरिया आमी येवच्या पयलीं गेली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहिल मांद्रेकार.